आमी पयला आसतले आमी सकाळ फुडें जेन्ना 7 वयताली घरा कडच्यान जेन्ना आमी कॅम्पेन वयताली घरा भितर आमची आरती ओवाळणी पयली जाल्ली जशी आमी तुमी प्रत्येक जाणा पयले आमी आमचे बरोबर 200-300 आनी तेच वाड्या वयले कार्यकर्ते आसताले ते दिसा बुथा वयले ते खंयी वयता तेन्ना आमची एका आमी भायर घेवन वचोना आमचेच कार्यकर्ते आसलेले सगळ्याक खास करून हांव राजश्रीचें अभिनंदन करता की जिल्हा पंचायत झेडपी म्हणून जी तिचेर जबाबदारी दिल्ली आसा पक्षान जावं कार्यकर्त्यांनी ते काम फुडें व्हरपाक डेव्हलपमेंट वर्क बाकीची जी कामां आसात ती फुडें व्हरपाक ती तशी सक्षम आसा तिका धडाडी आसा तिचे भितर जे हें आसा काम करपाची स्फूर्ती आसा आनी निश्चितपणे जी कामां आसात प्रत्येक भागाक 5 पंचायतीची जी कामां आसा ती कामां फुडें व्हरून जे झेडपीचें कार्य आसा हे शेवटच्या लोकां पर्यंत पावोवपाचे तिचे प्रयत्न आसात। पण एकच दिसतालें की सगळे पार्टी एक जावन आमच्या विरोधान लढले कारणान आमकां दिसतालें की खंय तरी मातशे अटीतटीची फायट जावपाक शकता आनी आमी जशें विचार केल्लो तशेंच जालें दोन तीनय पार्टी एक कडेन जाल्ल्यान आमकां मातशें कमी प्रमाणात मार्जीन मेळ्ळें तरी आसतना सगळ्या भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्याच्या आदाराचेर आमच्या आमदाराच्या सपोर्टाचेर सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर एक लीड मेळून आमी जिखले त्या बद्दल खऱ्यांनी बरें दिसलें। ह्या 5 पंचायतीचो कॅन्डिडेट एकय महिला अशी ना की जी कापस्तदीची आसा ती राजश्रीच्यानी बरी आसा ही अशी एक कॅन्डिडेट तुमकां सापडना आनी राजश्री काडून तुमच्या माथ्यार मारला आसा तुमी एक्सेप्ट करतले हो प्रत्येक दिसा सकाळच्या 7 ते जयघोश आसा पळय न्ही तांचो हो जो मंत्र आसा तो सदांच उठून ताणें रात पसून चलयलो आनी तातूंतल्यान कांय भावनीक इमोशनली आमकां मतां कमी जालीं की आमचे भितरय अशें आसपाचें पूण हो निर्णय जो आसा तो आमच्या पक्षाचो निर्णय आसा तो सुभाष प्रदेसायाचो न्ही तांणी चलयलो की सुभाष प्रदेसायान राजश्रीक हें केलो म्हणजे कॅन्डिडेटचेर दिलें हय आमी एखादे वेळेस सहमत आसतले पूण आमच्या पक्षाचो जो आदेश आसा तो धिरोधारी मानून आमी मुखार वतात आणि त्या खातीरच आमचे आयज हे जैत आयिल्ले आसा। पक्षाचे कार्यकर्ते हे सगळे ह्या निर्णयाचेर ठाम आशिल्ले कांय सुरवातीक आमकां दिसतालें की आमी मतदारा कडेन वता आसतना फाटीं फुडें जातले काय प्रश्न करतले काय पूण मतदारांनी आमच्या कार्यकर्त्यांनी हे जे प्रश्न आसात ते फाटीं उडोवन आयज म्हणजे राजश्री ही आमचीच म्हणून मुखार व्हेल्ली आसा। म्हणूनच आयज हांव मतदारांचे आनी कार्यकर्त्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता।